हं? मानशीवाडा कोरगांव तुमकां खबर आसतली. पेडणे म्हालांतलो एक कोरगांव हो एक व्हडलो गांव आणि ह्या कोरगांवान एक भौगोलीक दृश्ट्या जर पळोवपाक गेलो जाल्यार हो एक व्हडलो वार्ड कसो आसा आणि ही विलेज व्हडली आसा आणि हांगासर व्हडले व्हडले निर्णय जाता. इलेक्शनाचे म्हणा नाजाल्यार पंचायतीचे म्हणा नाजाल्यार झेडपीचे फक्त कोरगांवान थंय स्टार्ट जाता. आणि आयज ते मानशीवाडा कोरगांवच्या रेसिडेंट्स तशेंच जे पॅरंट टिचर्स आसा आणि भुरग्यांनी हो एक म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिसता एक किल्लो तयार केल्लो आसा. सिंधुदुर्गाचो किल्लो तयार केल्लो आसा आणि हेच्या खातीर तुमी जर पळोवपाक गेल्यार तेंच्यांनी सारकें दाखयल्लें आसा. उदक दाखयल्लें आसा, व्हडयो दाखयल्ल्यो आसा. परत गडाचेर कशे तेन्ना सैनीक रावताले ते सगळे तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा. शिवाजी महाराज बसलेले आसा आणि मेन थिंग आसा की आमी म्हणटा आणि आमचें सरकार म्हणटा की शेती करा. शेती बी आसा थंय, म्हणजे इतले कीन इंट्रस्ट घेवन तेंच्यांनी केल्लेलें आसा. आमचो सरकार म्हणटा एका वाटेन शेती करा पण शेती खातीर कितें जाय तें मात्र सारकें दिना. पण हांगासर आमच्या कोरगांवच्या सगळ्या रेसिडेंट्स टिचर्स पॅरंट टिचर्स तेंच्यांनी हांगासर किल्लो केला. मानशीवाडा प्रायमरी स्कुलान हो जो किल्लो केल्लो आसा ह्या किल्ल्यान सगळें दाखयल्लें आसा. म्हाका दिसता अशे जर किल्ले बी जर पळयत जाल्यार राजकारण्यांनी सुद्दां मातशी देख घेवपाची गरज आसा. तेंच्यांनी हांगासर कांयच कमी करपाक दिवंक ना. पूण आमचें राजकारण अशें चलता की आमच्या राजकारणान अशे बारीक इतले पळयले वचना. अशें जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता कितें तरी घडपाची शक्यता आसा. गोवा कितें तरी दुसऱ्या हितून एंगलान वचपाची शक्यता आसा. म्हण हो किल्लो आतां ह्या किल्ल्याक जवळ जवळ कितले दीस लागले आसतले? 15-20 दीस ह्या किल्ल्याक किल्लो करपाक लागलेले आसा. आता शिवजयंतीच्या दिसा हो किल्लो डिस्प्ले करपाक जाय तेची तयारी पयली 15-20 दीस तयारी केल्लेली आणि हो प्रत्यक्षान किल्लो उबारलेलो आसा. आणि हो पळोवपाक येवपाची खरी मानशीवाडा कोरगांव हांगासर सगळ्यांनी येवन पळोवपाची गरज आसा. कारण हेतून सगळ्या तरेच्यो गजाली आसा. सगळ्या तरेच्यो पळोवंक गेल्यार सगळें आसा भितर की झाडां आसा, पेडां आसा, शेत आसा, किल्लो आसा, लोक वस्ती आसा, उदक आसा, न्हंय आसा, म्हणजे होडयो आसा आणि हातूंतल्यान हें दर्शन बरें केल्लेलें आसा आनी ताका नांव दिल्लेलो आसा सिंधुदुर्ग किल्लो. सगळ्या गोंयच्या तमाम गोंयच्या लोकांक एक रिक्वेस्ट आहा की हांगा येवन तेंच्यांनी पळोवपाची गरज आसा. मानशीवाडा कोरगांव पेडण्यान पडटा.